दिवपाक सोदता की आमचो गांव आमकां जाय. जे तयार लेक जे आसा, जेचेर लोकांचे जीवन आसा, लोकांची शेतां आसा, लोकांचे लायव्हलीहूड आसा आणि अख्खो गांव आसा, गांवचे अस्तित्व ते जेन्ना काबार जाता तेन्ना लोक मागता की हो प्रोजेक्ट बंद उडोवचो म्हणून. जाल्यार सरकार हो बीजेपी सरकार, डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी जे तीग जाण जे RRR आसा हे कशेंच आयकपाक तयार ना. रिजन सिंपल, आमी एवरी टायम सांगता, जावं ती IIT जावं ते युनिटी मॉल, हे फक्त प्रॉपर्टी डिलिंगेचे रियल इस्टेटाचे स्कॅम आसा. हेच्या फाटल्यान रस्तो करून दुसरे तेंचे जे प्रॉपर्टीज आसा ते प्रॉपर्टीजांक वाट दिवपाक, रस्तो करपाक आनी तेंचे प्रॉपर्टी व्हॅल्यू आसा ती वाडोवपाक लागून हे सध्या ह्या सरकारान नेट धरलेला. आयज गोंयकारांकडे आमच्या जागो घेतलो जाल्यार ताकद उरलेली ना. कित्याक असले प्रोजेक्ट हाडून प्रॉपर्टींचे रेट वाडोवप, मागीर ते रियल इस्टेट धंदो करप आनी गोंयकारांक रस्त्यार उडोवप, हेच ह्या सरकाराचे धोरण आसा. आयज आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आमची सगळी फॅमिली आयज नव्या वर्सा आमी हांगा पावल्ले आसा. आमी चिंबलाकारांक, आमचे जे हांगा ग्रामस्थ आसा चिंबलचे, तांकां सपोर्ट दिवपाक, तांकां तेंको दिवपाक आमी फक्त इतलेंच तांकां आश्वासन दिवपाक शकता की ह्या फायटान जशे आमचे पार्टीचे भुरगे हेच्या पयलीं गांवांत ग्रामस्थ म्हणून वावरताले, तेंचे ते ग्रामस्थ म्हणून, विलेजर म्हणून ते सदांच आसात. आमी थंयसर खंयसरूच पॉलिटिक्स इन्वॉल्व करपाचें ना, आमी केन्ना करूंक. पूण एज अ पॉलिटिकल पार्टी, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो गांवच्या भायले जे आमचे भुरगे आसा, गोंयभरचे जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा, तेंचो सगळ्यांचो तेंको आमी ह्या प्रोटेस्टाक दिता. आनी ह्या युनिटी मॉला अगेन्स्ट जी आमची लोकांची जी फायट आसा तेका आमी तेंको दिता. आनी लोकांक इतलेंच सांगता, आमच्या गोंयकार सगळे आमचे जे हांगा बसल्यात तांकां इतलेंच सांगता की तुमी धीर सोडचो न्हू. गोंय मुक्त जावपाक सुद्दां खूब वर्सां आमकां झगडचें पडलें, भारत मुक्त सुद्दां करपाक आमकां खूब वर्सां झगडचें पडलें. सो गोंय परते एकदां मुक्त करून आमच्या हातीन घेवपाक पासून आमकां मातसो टायम लागतलो, लोकांकूय थोड्यांक कळपाक टायम लागतलो. आमचे गोंयकार थोडे अजून मेरेन तांकां दिसता की आमी गोंयान पट्टे घालून भोंवले, हर हर मोदी म्हटले म्हणून आमचो गांव राखतलो आनी आमकां जॉब मेळटले म्हणून, ते आशेन अजून मेरेन गोंयांतले पट्टे थोड्यांनी काडूंक ना. पूण खुबशे भुरगे आयज तांकां जाणीव जाल्ली आहा की हो बीजेपी सरकार तांकां कसो यूज करता, कशें तेंच्या कडल्यान काम करून घेता आनी आपल्या मनशांकूच फुडें काडटा. हे तेंच्यांनी पळयल्लें आसा. खुबशे लोक, खुबशे भुरगे सुदारलेले आहा, तांकां आपली चूक कळयली आनी ते आपलो गांव वाटोवपाक लागून फियरलेसली आपली नोकरेची पर्वा ना करता, आपल्या धंद्याची पर्वा ना करता, आपल्या फॅमिलीची पर्वा ना करता, आपल्या गांवांक लागून भायर सरोन असले प्रोटेस्ट करतात. हो एक भितरलो प्रोटेस्ट आहा. सो इतलेंच हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या माध्यमांच्यान सांगपाक सोदता की आमी ह्या प्रोटेस्टाक फूल तेंको दिता. देव बरें करूं. हरमल विशाल रॅली जाली, तेजे उपरांत गोंयभर ही चळवळ करपाची गरज आसा, तेका तुजे कशें? चळवळ ही जावपाकूच जाय. पूण आतां असो प्रॉब्लेम जाला, एक मेजर प्रॉब्लेम जाला की कितें जाता की एक चळवळ जाल्या उपरांत आतां हेच्या पयलीं पेडण्या जेन्ना झोनींग प्लॅन जेन्ना काडलो तेन्ना एक चळवळ जाली, झोनींग प्लॅन रद्द म्हणून सांगलो, पूण कन्वर्जनां चालू उरली. आतां कितें जाला, आतां हरमलचे ते एक जो हे आसा झोन चेंज, तो सध्या स्टॉप दवरला, हे करिना म्हणून सांगला. पूण तो फाल्यां दुसऱ्या मार्गान करपाक शकता, प्रॉपर्टी डिवायड करून करपाक शकता. खुबशे गजाली जाता. आयज जेन्ना 3 लाख 4 लाख स्क्वेअर मिटराचो ऑर्चर्ड जेन्ना जागो आसता तेन्ना फार्म हाऊस म्हणून बांदपाक 4-4 हजार स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट करता, म्हणजे जेका झोन चेंज लागना. ते केल्या उपरांत ते विकतात दिल्लीकारांक आनी ते दिल्लीकार मागीर इंडिव्हिज्युअली आपूण झोन चेंजाक घालतात तेन्ना ते झोन चेंज जाता. सो हे सगळे तरेचे हे आसा. फाल्यां जर ते 3 लाख स्क्वेअर मिटर झोन चेंज जावंक ना, थंयसर जर 4 हजाराचे प्लॉटिंग मारले, फाल्यां प्लॉटिंग मारतले 4-4 हजार स्क्वेअर मिटराचे कोण गुप्ता, शर्मा, वर्मा हे येतले आनी ते प्रॉपर्टी ओनर जातले आनी झोन चेंज करतले. सो तेका लागून लोकांनी अलर्ट जावपाची गरज. आमी 2017च्यान हे गजाली सांगताले, आतां खंय तरी लोकांक कळपाक लागला. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी फर्स्ट पॉलिटिकल पार्टी आसा जेंच्यांनी जमनीचो विशय घेवन आंदोलन केले, जेंच्यांनी ह्या मायग्रंटांच्या दादागिरीचेर आंदोलन केले, कमदाद जाग्याचेर आंदोलन केले, प्रत्येक गजालीचेर अवेअरनेस क्रिएट केले. मेगा प्रोजेक्ट हो शब्दच नासलो गोंयान.
हो शब्द गोंयांत पावोवपाक, घराघरांत पावोवपाक, हेचेर सिग्नेचर कॅम्पेन करप, आंदोलन करप, कंप्लेंट घालप, प्रोजेक्ट बंद उडोवप 6 मीटर रोडाचेर, हे सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान सगळे लोकांक शिकयल्ले आसा. हांव शिकयल्ले इतल्याक लागून म्हणटा कित्याक आयज आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे क्रांतिकारी भुरगे आसा हे आपल्या गांवांत आमी ना सांगताना म्हणजे तांकां ट्रेनिंगूच अशी आहा, ग्रामसभेक वचून रेझोल्युशन घेवप, अपोज ह्यातल्या प्रोजेक्टांक अपोज करप, सिग्नेचर कॅम्पेन करप, आमकां सांगचें सुद्दां पडना. सो हे आयज खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची शिकवण आसा ही फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्याच भुरग्यांनी न्हू तर बाकीच्या कितल्याशाच गोंयकारांनी ही शिकवण घेतलेली आसा. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आदर्श घेवन ग्रामसभेन गर्दी वाडलेली आसा. हेच्या पयलीं तुमी पळयला ग्रामसभा म्हणजे 10 लोक 15 लोक येताले, बटावडे खान वयताले, पूण आयज अशें जाला की ग्रामसभा केन्ना आसा काय म्हणून लोक वाट पळयता आनी 100-200 लोक थंय वचोन ग्रामसभेक प्रश्न मांडटा. सो रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही फक्त एक पॉलिटिकल पार्टी न्हू, एक विचारांची क्रांती आसा, ही आयडियोलॉजीची क्रांती आसा आनी ही क्रांती हो विचार हळूहळू करून प्रत्येक गोंयकाराच्या मनान वचत आसा. तुम्ही पळयत जाल्यार आयज प्रत्येक गांव, चडशे मॅक्झिमम गांव मेगा प्रोजेक्टांच्या अगेन्स्ट स्वता रेझोल्युशन घेता. म्हणजे ज्या जाग्यार आमचे भुरग्यांनी पासून जर रेझोल्युशन घालूंक ना जाल्यार ग्रामस्थ थंयचे जे विलेजर आहात ते उठतात आनी मेगा प्रोजेक्टांच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा. कित्याक की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक हे लोकां मेरेन पावोवपाक 8 वर्सां लागली. जेन्ना आमी करताले तेन्ना आमची फकाणां मारताले, आमी एंटी इंडियन, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल, कोण खंयसरूय बांदपाक शकता, आमकां बिल्डिंग येयला आमकां फरक पडना, कितें फरक पडना. आमकां खूब गजाली सांगताले, तांकां मायग्रंटांक तुमकां कितें जालें, बस्ती जाले, ते गरीब लोक, हे लोक ते लोक. आयज सगळ्याची जाणीव लास्ट 8 वर्सां आमी कंटिन्युअस हे हॅमरिंग करीत आसा आनी हो विशय आमी अजिबात सोडूंक ना. आमच्या पॉलिटिकल बेनिफिटाक लागून ना जाल्यार पॉलिटिकल आमच्या मतांक लागून आमी आमची आयडियोलॉजी अजून मेरेन कॉम्प्रोमायज केल्ली ना. हेचोच फळ म्हणून आयज आमी पळयता फाल्यां ते जे लोक प्रोटेस्ट करतात ना जाल्यार दुसऱ्या गांवांनी आवाज काडटात ते रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमच्या पार्टीचे मेंबर नासात. म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमच्या पार्टीचे जे आमची आयडियोलॉजी आसा, जे आमचो विचार आसा, जी आमची ही क्रांती आसा तीच ते आपल्या तरेन फुडें व्हरता आनी आमी तांकां सगळ्यांक बेस्ट विशीस दिता. ते आमच्या पॉलिटिकल पार्टीन आमच्या पार्टीन जॉयन जावपाक जाय तशें ना. आमचो एकूच विचार आसलो की गोंयकारांक एम्पावर करप, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक आपल्या गांवांत आपलो गांव राखपाक एम्पावर करप आनी हे एम्पावरमेंट आमी 8 वर्सांत पळयता. आतां फक्त 8च वर्सां जाले, जेन्ना 10-12 वर्सां जातली आनी हांव लोकां कडेन मागता की आमच्या कडेन चड टायम ना म्हणून आमी सुद्दां हे सगळे चडशे भुरगे यूथ ज्या टायमाचेर तेंच्यांनी आपले पॉलिटिकल करियर करपाक जाय आसले, आपल्या फॅमिली वांगडा लायफ एन्जॉय करपाक जाय आसले, त्या टायमाचेर ते आयज आपलो काम धंदो सोडून आपल्या जिवाची रिस्क घेवन आपले करियराची रिस्क घेवन आयज ते रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वांगडा आसून असले प्रोटेस्टांक वयतात, प्रोटेस्ट करतात, लोकांक हेल्प करतात, लोकां वांगडा रावतात. फक्त आमी तोंडाचेर आनी फेसबुकाचेर ही क्रांती करिना. ही क्रांती जर आमची आसा जाल्यार ही विचारांची क्रांती ही ग्राउंडाचेर आसा, ऑन ग्राउंड आसा, प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाड्यार आसा. मनोज, जेन्ना हरमल हे विशय पळयलो प्रोजेक्ट हाडटा पळय तेन्ना गव्हर्मेंट 3 पावलां फुडें मारता, पूण जेन्ना मागीर हें जालें प्रोटेस्ट जाले एकूच पावल फाटीं मारता, लोकांक दिशाभूल करता. 100% आनी विश्वजीत राणे जो आसा पळय आनी सीएम प्रमोद सावंत, ह्या दोगांची जी जोडी आहा पळय इतली गोंयांक डेंजर आसा की हे पार्टनरशिपीन आयज एकटो लँड कन्वर्जन करता, एकटो भायर हाडटा. तुम्ही एकूच लक्षांत दवरा की सीएम प्रमोद सावंताच्या ऑफिसान खंयचोय सेलिब्रिटी येवन त्याच्या वांगडा फोटो मारप म्हणजे विचार करा की त्याने गोंयांत जमीन घेतला. आतां हालीं एकटो कोण क्रिकेटर येयलो, त्याने 100% हांगा इन्व्हेस्ट केला म्हणून तो फोटो मारपाक पावलो. हेच्या पयलीं आशिष नेहरान फोटो मारलेले, आशिष नेहराचे पयले जो कोण फोटो मारता तो सीएम प्रमोद सावंताच्या थ्रू तो विश्वजिताच्या ऑफिसान वयता, थंयच्यान लँड कन्वर्जन करता आनी गोंयची पाड घालता. हे दोगूय जाण मेळोन एक धंदो तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लो आसा आनी ह्या धंद्याक लागून आयज गोंयकार काबार जाल्ले आसा. हांव लोकांक इतलेंच सांगता की जो मेरेन तुमी लोक जे आयज प्रोटेस्ट करतात ना प्रोटेस्ट करिता, जो मेरेन तुमी ह्या बीजेपीक मतां मारीत रावतले तो मेरेन तुमकां रस्त्यारूच बसचें पडटलें. तुमी इलेक्शन जाता तेन्ना हे सगळे गजाली विचारता, कित्याक कोर्ट लागता तेन्ना प्रोटेस्ट चलना. कोर्ट जाल्या उपरांत प्रोटेस्ट जाता नाल्यार 1 म्हयन्या पयलीं प्रोटेस्ट सोंपता. सो त्या 1 म्हयन्याचो जो कोड ऑफ कंडक्टाचो जो टायम आसता, कुलिंग पिरियड आसता पळय, तेन्ना सगळे तुमचो जो राग आसता, तुमचे जे फ्रस्ट्रेशन आसता, तुमच्या आंगातली क्रांती आसता, हे सगळे तुमी देंवयतात आनी परते तेच बीजेपीक मतां मारतात. कितल्या अमाउंटान मारू, ती 30% मारू, 40% मारू नाल्यार 20% मारू, ती मतां त्या पार्टेक पडप
म्हणजे एक व्हडले पाप आसा. आयज जी पार्टी तुमचें अस्तित्व सोंपयता त्याच पार्टेक लागून तुम्ही काम करून आयज तुम्ही मतां मारतात. हेतून तुमचो गांव न्हू तर तुमची फॅमिली आनी तुमचें अस्तित्व नश्ट जाता हें लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. तुमचो आमदार हिंगासर आहा, हिंगसरलो आमदार ना, कितें पळयता तुम्ही? ते खबरूच आहा न्हू. ते आमी जशें हेच्या पयलीं जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्ले